जायते मानीस Okay, so we count down Kivya. Ladies and gentlemen, are you excited? Yes, are you ready? So let's begin with the countdown. Sing together with me. It's 5, 4, 3. Ravada. Slow म्हणूया मी. 2. आणि म्हणजे स्लो म्हणूया. कित्याक आयुष्यात समज आमकां जैत काडपाक जाय न्ही, जितली आमी हळुवारपणे काम करतली तितलीच आमी मुखार सरतली. कासव जावपाची संद आमकां मेळटा. रचनांनी सशें जाल्लें सदां आमी कासव जावया आनी सुशेगादपणान हो केक कटींग सेरेमनी हांगासर घडोवन हाडुया. खरेंच एक धडपडपी अशें हें व्यक्तिमत्व. ते बऱ्याच फावटी म्हणटाली की फुडारपण जें आसा तें अनुभवा खातीर व्हड जाता आणि राजकारणांतलो समाजकारणांतलो आणि जनकल्याणाचो जांचो अनुभव हो खूब व्हडलो आसा. ते म्हळ्यार आमचे माननीय मंत्री सुभाष फळदेसायजी ह्या खिणाक आपल्या जिणेची 60 वर्सां पुराय करतात आणि ह्या खासा सुवाळ्याक ह्या खिणाक माजी उपस्थित आसात सन्माननीय डॉक्टर रमेश तवरकर सर. दोगांचो अनुभव तितलोच मोलाचो असो. अनुभव हो बऱ्यांतलो बरो शिक्षक आमी असो म्हणटात आणि तोच शिक्षक सदांच आपल्या विचारां मदीं दवरून जनसेवा करपी अशें हें दोनूय फुडारपण हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. खरेंच डॉक्टर रमेश तवरकर सरान म्हणिल्ल्या भशेन सराक 60 वर्सां जाल्यार अशें अजिबात दिसना. कित्याक अजुनूय तितलीच तांची उमेद आसा, अजुनूय तोच जोश आसा. आणि त्या सुरवेक त्या सपूरबायेक आमी तांचो वाडदीस हांगासर व्हड्या उमेदीन मनोवया. आयज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस. ह्या मतदारसंघातली 20 आणि 30 कितली भुरगीं आयला हांव नको, सगळींच आयज हांगासर येतात आणि तुमकां वाडदिसाची परबी फावो करून दिता. तुमचो दीस गोड करया.